Because इतलो उजो पेटलो आनी ते धुंवर आमकां न्हितो सगलो. आतां आतां हिंगा धुंवर पेटला because there is a mismanagement. They have dumped a garbage so close to the high tension wire that there is a spark and that उज पेटला. आतां हो धुंवर कोणाक? हें सगळें मॅस करता MMC and victims are Curtorim people. कित्याक हें आतां त्रास कोणाक? लोकांक न्हू. आनी आतां उज केन्ना पालता रे? It's too much. आनी आतां सायें सायें वारेश माल म्हणून सगळें वार हिंगा धुंवर कुडतरी. कुडतरी न्हू, कुडतरी न्हू. मुगे पाणी आतां केन्ना काय क्लियर करपा जाय. चोया कितें जाल्यार हें क्लियर करपा जाय. तुम्ही चालू म्हणता जावपाचें. 8 दीस हे जाता. आनी हे कंट्रोल जायना जाल्यार आनी 8 दीस, लास्ट टायम भाशेन 8 दीस न्ही, कितलेशे दीस वचपाक शकता. हे सामकें एक्सपिरियन्स जे आसा method for extinguishing such fires is by putting mud. कोयराच्या डंपा लागीं 33 केव्हीए लायन आसा, ताचे कडेन लक्ष दियात म्हूण आलेक्सान खंय शिटकावणी दिल्ली. वायर बोगले हांवें सांगला तुका लास्ट टायम ऊस पेटत तेन्ना ना हांवें तुका सांगलें ती गार्बेज बोगले आहा म्हूण. तुका हांवें सांगली 33 केवी कितकी. तुका हांवें तेतूच लायन सांगलोली. आनी इवन हे इवन पिटर, इवन तुगे लायटी डिपार्टमेंटा सांगलो हांवें तेतूच. इवन लायटी डिपार्टमेंट हांवें सांगलो तुका 33 केवी कितली. तूं फकाण कोताय मग तेजे पयले. आनी हांव हिंग पावलो ना. हिंग पावलो जाल्यार हांव तुमकां हाडायता आसलो. हांव पावलो ना हिंगा. I have not seen this. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.